सगळ्या गोंयभर भोंवन तुमच्या समाजाची मिटींग घेता, कोपरा बैठक घेता, कित्याक लागून रिजर्वेशन आडकोन उरता? अजून पर्यंत कित्याक मेळना तुमकां? पळय, गेली 23 वर्सां आमी फॉलो केल्ले आसात. प्रत्येक फावटी RGI जे रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया आसा त्या तुटी काडी, क्वेरीज काडी, प्रत्येक फावटी क्वेरीज काडी आनी ज्यो क्वेरी तेमी आज पर्यंत गेली 23 वर्सां काडलात तेजे आमी सगळ्यांचे 6-7 अहवाल करून आमी ताका रिप्लाय दिल्ली आसा. म्हणजे क्वेरी त्यांनी जे काढल्यो त्यो क्वेरीजीचें सगळें निवारण आमी केलां. आनी शेवटची क्वेरी एक तेंची आसलेली जे तुमी गवळी धंद्यार म्हणून तुमचो अहवाल आसा आनी तुमी गोंया अजूनय धंद्यार आसा हें एक नोटिफिकेशन काडपाचें जाय जाल्यार तें सुद्दां आमी काडून धाडलें. आनी आमची आतां तुटी म्हणजे कांय उरली ना, क्वेरीज कांय उरली ना. क्वेरीज हेच्या पयलीं आमी आनी एक फावटी आमच्या गृहमंत्र्याक जो पयलींचो गृहमंत्री आसलेले आमचे शिवराज पाटील तेन्ना त्या टायमार, तेजे उपरांत जे आतांचे आमचे गृहमंत्री आसात तांकां 2 फावटी मेळप जाल्ले आसात. मुख्यमंत्री टायम टू टायम येवन आमी मिटींग केल्ली आसात. आनी जेन्ना RGI कडेन सुद्दां वचून तेंच्या आमने सामने आमची टीम बसलेली आसा. म्हळ्यार RGIचे 5 जाण लोक, आमचे 5 जाण लोक, आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे चीफ सेक्रेटरी आनी सगळे एक्सपर्ट टीम, तेंचे फूल RGI जोशी आनी तेंची एक्सपर्ट टीम हांगा अशें आमने सामने बसून सुद्दां जे आमी तुमकां कितें जाय आज पर्यंत तुमी जे अहवाल जे आमी धाडटात इतली मेहनत घेवन, इतले एक्सपर्ट लोक जे आमचे अहवाल करतात आनी तुमी फक्त आपूण नॉट सॅटिस्फाय म्हणून परत धाडटात. तुमकां कितें जाय तें सांगनात. म्हणजे तूं एक्झॅक्ट जाय कितें. जर आमी तुमी जे मागता तुमचे एक्सपर्ट टीम जे आसात ते जे मागता त्या क्वेशनाचे रिप्लाय जर आमची टीम दिवपाक जर सक्षम ना जाल्यार आमकां अशें दिनाकात. तूं कितें जाय तें तरी सांगा न्ही. अशे पद्दतीन सुद्दां आमचे उलोवप जालें आमने सामने बसून. काही त्या टायमार तेमी जे प्रश्न केले ते कितल्या क्वेशनांची आमी रिप्लाय दिली. पेपर वर्क हे जालो, जे पेपर तेमी सबमीट कर म्हणून ते पेपर दिले. म्हणजे आमच्या सायडीन कांय उरली ना. आनी इतली कांय उरली नासतना सुद्दां आमचे अजुनूय अजून जायना म्हणटकीर भुरग्यांचे आत्मविश्वास निर्माण जाल्लो आसा. आज भुरगीं जे आसा ते प्रत्येकाक खबर आसा की आमी इतलीं वर्सां वगीत रावलेले ते खंय तरी स्कुटिनी चालू आसली, खंय तरी क्वेरीज चालू आसली. आज क्वेरीज कंप्लीट जाल्ले आसात आनी क्वेरीज कंप्लीट जावन सुद्दां अजून तर आमकां तो हक्क मेळना. म्हणटकीर आज सगळे भुरगे आमचे एज्युकेशन जाल्ले आसात. बाबू, खंय तरी पयलीं तुमी काँग्रेसीन आसले, काँग्रेस सरकाराच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही प्रयत्न केलो, आता तुम्ही भाजपान आसा, दोन्ही सरकाराच्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न जालो, पूण खंय तरी राजकारण जाता हितून. पळय, प्रत्येक सरकार प्रत्येक हांव आतां फॉलो करपाक लागल्यार 2003 धाकू वेदांतल्यान 3 इनपूट जाले आनी 10 ते 2003 जाल्ले. 2003 ते पयलीं आमचे मनोहरभाई सीएम जावं, तेजे उपरांत 2 वर्सांनी राणे सरकार, तेजे उपरांत दिगंबर कामत सरकार, तेजे उपरांत परत आमचे परत पर्रीकर सरकार, 14 पार्सेकर सरकार, परत 17 परत पर्रीकर सरकार, तेजे उपरांत आतां 19 आनी 22 प्रमोद सावंत सरकार. अशे 8 मुख्यमंत्र्या कडेन आमी फॉलोअप केल्ले आसा. आनी प्रत्येक सरकार खंयचो आसूं, खंयचो मुख्यमंत्री आसूं, आपले परीनी सगळ्यांनी हेल्प केलाच आमकां. हांव जो उल्लेख केलो पळय शिवराज पाटील, तेन्ना ते गृहमंत्री काँग्रेसचे टायम आसले तेन्ना थंय मिटींग जाल्ली. आतां आमचे जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत जाले उपरांत तेमी तर आनीकय आमकां पाठिंबो दिलो बऱ्यापैकी. आनी जेन्ना कितें आमकां जाय प्रत्येक फावटी ते आमकां घेवन गेले. ट्रायबल मिनिस्टर आसतले, RGI आसतले, देशाचे गृहमंत्री आसतले, अशें करून सगळें जालें. म्हणून ते सगळे क्वेरीज कंप्लीट जाले न्ही. हांव जेन्ना उपमुख्यमंत्री आसतना अक्षरशः म्हाका RGIच्या ऑफिसान म्हाका स्वताक हांव जेन्ना जे आमची एक्सपर्ट टीम बसली हांवें उल्लेख केलो ती चेअर सुद्दां हांवें केल्ली. चेअर केल्ली. आमचे CS आनी आमची टीम तेंचे RGI आनी तेंची टीम तेन्ना सगळें जें कितें जाय तितलें आमी दिल्लें आसा, तितलें सबमीट केल्लें आसा. शेवटची क्वेरीज काडली तुमी गॅजेट पब्लीश करा गवळी धंदो ते आमी केल्ले आसा. आनी इतली आसतना सुद्दां जायना म्हणटकीर भुरग्यां भितर आत्मविश्वास निर्माण जाल्लो आसा. त्या भुरग्यांक थांबयतमुळे आमकां तें कशें जाला. आमकां खंय तरी आशेन आमी पळयता सीएमा कडेन. सीएमान प्रत्येक फावटी आज पर्यंत आमकां सपोर्ट केला आनी अजूनय करीत आसात. आनी आतांय परत म्हणलां की आमी खंयच्याय पद्दतीन वचून आमी ते होम मिनिस्टरा करून आमी कन्विन्स करतले की जर गोंयाक दिले जाल्यार ते कर्नाटकाक दिवपाक जाय किंवा महाराष्ट्राक दिवपाक जाय अशें कांय ना. रिजन स्पेसिफीक आसात. खंयच्याय एक राज्याक दिले दुसऱ्या राज्याक दिवपाक जाय अशें ना. कुणबी समाजाक आमचे जर येता आमच्या हांगा दिला, गोंयांत दिला, कुणबी समाज कर्नाटक आसा तांकां दिलें ना. अशें अनेक उदाहरण आसात. काही राज्यांनी धनगराक काही जिल्ह्यांनी दिल्लें आसा, जिल्ह्यांनी दिला हेजो अर्थ सगळे आख्खे स्टेटी दिले ना. अशें अनेक आतां हें आसा. कारण गोवा ही आमची वेगळी स्टेट. गोवा स्टेटी दिली म्हणून महाराष्ट्राक दिवपाक जाय, कर्नाटकाक दिवपाक जाय अशें कांय ना. आनी सीएमाय पटलेलें आसा. सीएमान म्हाका आमकां आमच्या डेलिगेशनाक उतर दिल्लें आसा की आपूण स्वता ह्या गृहमंत्र्याक आमी पटोवन सांगपाचें काम करुया. कित्याक जर हे महाराष्ट्राक दिल्लें म्हणून गोंयांत दिवपाचें न्हू किंवा गोंयांत दिलें जाल्यार कर्नाटकाक दिवपाक पडटलें अशें कांयच ना. रिजन स्पेसिफीक आसा आनी आमची सगळी तुटी क्लियर जाल्ली आसात ती आमकां जावपाक जाय अशें. आयज तुमचे यूथ जावं तुमचे सगळे लोक पोट तिडकीन भायर सरलेले आसा. सरकाराक कसली डेडलायन बीन दिता तुमी आंदोलन करपाचें जावं आमकां
डेडलाईन जावन दिवपाचो प्रश्न येयना कित्याक आजून पर्यंत आमकां सरकारान सपोर्ट केल्लो आसा मुख्यमंत्र्यान सपोर्ट केल्लो आसा टायम टू टायम जेन्ना पर सुद्दां आमकां जेन्ना चुकीन ट्रायबल मिनिस्ट्रीन जेन्ना आमकां हें दिलें की तुमचें रिजेक्ट म्हणून ताबडतोब सीएमान लेटर तेंक बरयल्ले आसात आमकांय ते घेवन गेल्ले आसात ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन तेंची मिस्टेक चुकून हें केला म्हणून क्लियर केल्ले आसात RGI कडेन आमी क्लियर केल्ले आसात जे आतां फक्त गृहमंत्र्याक मेळपाचे आसा ते तेमी भरून हाडटले म्हणटकीच फुडें दिवपाचे प्रश्न येयना म्हणटकीर हांव हे एकूच म्हणटा 2003तल्यान चलत येयला न्हू हो प्रोसेस 27 पर्यंत जातले हो प्रोसेस जो तुम्ही सांगता पळय सीएम लेटर करता प्रत्येक तुम्ही आता नांवां सांगली प्रत्येक मुख्यमंत्र्यान केला मुख्यमंत्र्यान जाल्यार केला. हे उरता आसतना तुम्ही आता खंय तरी आंदोलन ना, करतले ना. जावं प्रत्येक सरकाराक पावटी- डेडलायन दितले प्रत्येक पावटी केल्ले पळय तेन्ना परत त्रुटी काडून येई क्वेरीज काडून येई ते RGI तेन्ना पळय सांगा अजूनय आमी समाधानी ना आतां त्या उरली ना आतां परत सीएम किंवा आमचे देशाचे गृहमंत्री कितें म्हणटा आतां फक्त हे उरला त्या पॉलिटिकल बील जे आमची राजकीय इच्छाशक्ती तेजे खातीर म्हणटा पयलीं कितें जायी आमच्या अहवाला खातीर परत धाडी न्ही अहवाल कितें क्वेरीज करून जालो क्लियर पण आता 27 जातले सत्ता आज जावपाक जायना आनी कांय उरलेंच ना जायना जाल्यार कितें डिस्टर्ब जातले आनी जायना हे पयलीं नेगेटीव कित्याक उलयल्या नेगेटीव कशें उलयल्या आतां सुद्दां आमची भुरगीं अनेक भुरगीं वेगळे अशें उलयतात आमी तें थांबोवन घेतात तूं पयलीं कित्याक उलयता पयलीं तुमी अशें करता तें कित्याक उलयता तें थांबयत म्हणून आमी सोडता अजूनय आमकां खंय तरी हें आसा न्ही की बाबा आमचे आज आमी कशे मागणीचेर आसा गेली 23 वर्सां आमी आमचे फक्त कितें तें परत रिटर्न येयी क्वेरीज काडी तेजी रिप्लाय दिवपाचें बोळा आसा आतां आमी ती रिप्लाय दिवपाचें कांय उरली ना आमचे सगळे क्वेरी फुलफील आमी केल्ले आसा आतां फक्त आमकां मुख्यमंत्र्यांनी आमचे गृहमंत्री देशाच्या गृहमंत्र्या कडेन घेवन वचपा जाय आनी तें करून घेवपा जाय आनी अजूनय आमी तेंचेर विश्वास दवरूं आसा ठाम विश्वास 27 पयलीं जातलें अशें दिसता इलेक्शन जावच्या पयलीं जावपाक जावचें ना कित्याक अशें म्हाका जायना जाल्यार कितें? कित्याक जावचें ना अशें जावपाक नाका अशें कांय उरली ना इलेक्शना बी कितें तुमची मागीर हांव आतां पयलीं नेगेटीव उलोवपाचें हेतून ना जाल्ला आनी जावचें ना तेन्ना आमी परत मिटींग घेवन कितें सगळें मागीर थारतलें आमी विश्वास पूण सद्या आमकां दिसता की आमकां जाता म्हणून सांगलें न्हू पयलीं आमी जालें ना कित्याक पयलीं भुरगें कित्याक उलया Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.